Song A30. Sorvesporat vakanad bhava boinino, Deva cena virkarad soglia porsano. Sorvesporat vakanad bhava boinino, Deva cena virkarad soglia porsano. Sorbe sporaci se fakora, anondantaci bhakti hitohora, sudgita gahun bitohor sohora, sonto sariya defahamoka, sorbe sporat vakanad bhava boinino, Deva cena virkara soglia porsano, sorbe sporat vakanad bhava boinino, Deva cena virkara soglia porsano. बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसूं. Obrigado. ह्याच्या दिसांत आमी साल्वादोर dos Santos हाच्या आत्म्यापासत मागता. देवान ताची काकूट करून सासणेक सूख ताका दिवं म्हूण मागया. तेच बरोबर रेमेदियस आणि मार्किना पिंटो हांच्याय आत्म्यापासत मागता. निकलस आणि मारिना आपलो काजराचो दीस मनयता. तांचेरूय आनी हेर दुसरी आपलो काजराचो दीस मनयता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जी कोण आयज आपलो वाडदीस मनयता तांकां बरी भलायकी कुशलकाय आमी मागता. आनी तेच बरोबर जी कोण आमची दुयेंत आसा उदीक करून गांवची आनी हेर दुसरी जाणी कडेन आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांचो सगळ्यांचो उगडास करून एमिसाचे भेटेंत आमी मागता. रमेश बीन मायनी तांकां भलायकी फावो करून आनी आमची सगळ्यांची देसां घेवन एमिसाची भेट भेटयतना जेजूच्या येण्याक आमची तयारी उत्मीक तयारी उदीक जावंक आमी मागुया. आनी मिसाचे भेटेक तयार जावंक आमची पातकां उडकून घेवन देवाचेर एकामेकाचे बोगसडे मागून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सतपुरीला देवा आनी तुमकां मागयलो सांगता मनात चिंतून तोंडान विचारून वायटांतल्यान बरें सोडून जायती पातकां केल्यात. अवसो प्रात या प्रसाद भाग्य सदांच सांगवार बरे सगळ्या दिवजांनी भोगतात आनी तुमकां बाबा म्हणलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात खातीर मागता. सर्पदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुजे पोरजेची मागणी दोयेन आयक. आमचे मनशा सैम घेवन येता त्या तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्माक लागून आमी संतोसता. तो वैभवान येतलो तेन्ना सासणाच्या जिविताची इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. गीतात गीतांतलें गीत ह्या पुस्तका वेले वाचप.
हो म्हज्या मोग्याचो ताळो, म्हजो मोगी पोरवोच उतरून कसो येता तो पळय. पळय पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वेल्यान धांवून तो येता. म्हजो मोगी पुरुस्क मेरवा सारको, वोताच्या पोरा सारको. पळय तो आमच्या दुर्गा फाटल्यान उबो रावला. जनेलांतल्यान तो भितर नदर मारता. बुरकांतल्यान चोरयान दोळो मारता. म्हजो मोगी उलोवंक लागता. तो म्हाका म्हणटा, ये गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हज्या सुंदरे ये. कित्याक पळय हिनवाळो येवन गेलो, पावसाळो सोंपलो. पृथ्वेर फुलां दिसून लागलीं. कुशाल गितांचो वेळ पावलो. आमच्या देसांत कवड्यांचो साद आयकूंक येता. रुमडीचीं फळां पिकूंक पावल्यांत आनी फुलवंत दाखवेली आपलो पोरमोळ विसारतात. ये गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कोडपांच्या वेरांनी आनी दोंगराच्या पाळसोनांनी लिपून रावतल्या म्हज्या पारव्या, तुजें तोंड म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कर. कित्याक गोड गोड तुजो ताळो आनी सुंदर तुजें तोंड. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सितार वाजोवन सर्वेस्पराक दिनवासात. 10 तारांची किनोरी धरून ताका सोबगितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणणी करात. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची ताच्या काळजाचे ओतरेक संस्थीचे संस्थीक तोखतात. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पर्जा बागी. असले पर्जेक आपले दायज करून ताणें विचून काडल्या. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सोबें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आमचे मोदें देव तूं आमचो राजा आनी समुद्र दिनार. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सौम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दडबडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, अस्तऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय,
तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकाली तुका क्रिस्त. बाबा भगिनो, आयचें पयलें वाचप गितांतलें गीत ह्या पुस्तकांतलें सॉंग ऑफ सॉंग्स. हातूंत 2 मोगयांची खबर आमकां मेळटा. कशे भाशेन एक मोगी दुसऱ्या मोगयाक रावता आनी जो मोगी मेळूंक वेता तो कसो उलयता पळय तो, ती गोत आमकां आयच्या ह्या पयल्या वाचपाक मेळटा. ह्या 2 मोगयांक जेजूक आनी पोरजेक सोर करता. जे भाशेन मोगी आपल्या मोगयाक रावता ते भाशेन पोरजा जेजूच्या येड्याक रावता आनी हो मेळावो तांचो मोगाचो जाता. ते भाशेन ह्या आदवेंताच्या काळान पोरजा रावतच नाताल आमी समोर उमताव तेन्ना हो मेळावो मोगाचो जाता. पयल्या वाचपांत ही 2 मोगयां मेळटा जाल्यार दुसऱ्या वाचपान इलिझाबेथ आनी आंकवार मारिया ही मेळटा आनी तांचे मोरे हो मोगाचो मेळावो जाता. जंय तिच्या कुसव्यान इलिझाबेथीच्या कुसव्यान बाळक उडी मारता. एक नॉवल न्हय, हे 2 आवय असलें घडटा म्हण जाणा, पूण तांची भेट ही मोगाची हाचेर हो ओर्त वेता. आनी जे भाशेन मारयेन जेजूक घेवन ती ही खबर तिका सांगूंक येता तेन्ना ही खबर ती जेजूक घेवन वेता, आपल्या कुसव्यान घेवन वेता. बाबडीनो, जेजूक आमी खंय घेवन वयतले? आमी काळजांत घेवन वयतले. म्हणटच हो आयचो ओर्त आमकां आमचो मेळावो मोगाचो जावं आनी ह्या मोगांतल्यान आमच्या काळजान जेजूक घेवन दुसऱ्याक दिवंक. हो ल्हानसो संदेश आयज आमी आपणावया. जेन्ना आमी कोणाकूय भेट्टा हो संबंद मोगाचो जावं आनी जेजूक आमच्या काळजांतलो तांकां दिवंक अशें जावं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो म्हणून आमी तुका भेटयता. प्रिती मेंदिरान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उलो जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो धाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवा लिंदिरान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक जय. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदकुदिदा तुका बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आणि आखे पवित्र सोबेच्या आत्माक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पोदवेन ती बदलताय आनी आमचे चडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदारांक सासणाच्या देवा, सरकड्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरां व्हडत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवांताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सगळींच्या सर दोलबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आपले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास. नव्यानी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेडच्यान तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलीं. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो उदगार दिवन बावरताचो गट परगटुया. सुन्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुजें याद आमी ओतमेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी अजिविताचो उडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, हे सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोदून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. साल्वादोर दू सांतोस हाच्या आत्म्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हांगासर आमी मिसाक एकठांय जाल्यार आमची सगळ्यांची दया कर. आपल्या लग्नाचो दीस पाळटल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वाडदीस समरमतल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अकवार मरे देवाची माई सांगाती भगिन दोन सरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचे मोगाची भेटी वरवीं जेजूक आमच्या काळजान घेवन दुसऱ्यांक ताचो चड फावो करून आमकां आदारण करपा जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो आयज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक क्षमता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळ्ळेर पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवासपय आमकां दी. सुनीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर वाशनांत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्तांतले तुज्या दोरगुतांमुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी दुसऱ्याक एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे असो. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकलत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकलत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळचली.
प्रार्थुया. भोव व्हडटे देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या पवित्र गुटांत आमी वांटो घेतला. देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका खालती रावोशें कर आनी हे परी ओतम्याचें आनी कुडीचें थारोण सुबापणां आमकां मेळूं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. बाबडीनो कालच्या दिसा सांगून विसरलो, फाल्यां दुयेंतीक आनी जाणट्यांक हांव कोमन्यो घेवन येतलो. म्हणटच तुमची कोण शेजारी आसा जाल्यार तांकां मातसो उगडास करावो. पॅरिश कावन्सिलाची वांगडी आसा तांणी मातशी तुमच्या वाड्यांनी सांगचें. फाल्यां 8:30 वरांचेर कोमन्यो घेवन येतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्ला देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गाण्याचो G3. Christi loca